तुमचे सोबे आसूं मातेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवेर बशिल्ल्या माते नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना साबार दोड वसुलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी तांच्या शिसां बराबर जेवणाक बसले. हें पळयोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, दोड वसुलदारां आनी वायटोळ्यां सांगाती, तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरी आशिल्ल्यांक न्हय पूण वायट आकारांक ही वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बळी नाका, दया जाय. दुबावावेन सुगुन्यांक न्हय पूण अगुन्यांक आपोवंक हांव आयला. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता.